नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आयज रामनवमी निमतान देशभरात तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन केलां. अयोध्येच्या राम मंदिरात खासा सुवाळो जातलो. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावंड्या खातीर प्रचार तेंगशेर पावला. सगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी वेगवेगळ्या राज्यांनी रॅली तशेंच रोड शो करतात. आदर्श आचार संहितेची अंमलबजावणी जाले उपरांत वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांनी आनी उमेदवारांनी सुमार 200 कागाळी दाखल केल्यात, तशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. छत्तीसगडांतल्या कांकेर जिल्ल्यांत सुरक्षा दळा कडेन जाल्ल्या चकमकीत 29 माओवाद्यांक मारून उडयले. भारताची फाटल्या 3 अर्थीक वर्सांत सगळ्यांत नेटान वाडपी अर्थवेवस्था आशिल्ल्याचें अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांणी सांगलें. आतां खबरो विस्तारान. आदर्श आचार संहितेची अंमलबजावणी जाले उपरांत वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांनी आनी उमेदवारांनी सुमार 200 कागाळी दाखल केल्यात, अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. आयिल्ल्या कागाळींतल्यान 169 प्रकारांचेर कारवाय जाल्यात. लोकसभा वेंचणूक जाहीर जाले उपरांत 16 मार्च सावन आदर्श संहिता लागू जाली. काल वेंचणूक आयोगान काँग्रेस फुडारी रणदीप सिंग सुरजेवाला हांणी भाजपा फुडारी हेमा मालिनी आड केल्ल्या टिकेक लागून 48 वरांचेर बंदी घाली. श्री सुरजेवाला हांकां काल सांजे 6 वरां सावन 48 वरां खातीर खंयचीच भौशीक बसका, रॅली, रोड शो आनी मुलाखती दिवपाचेर बंदी घाल्या. आयज रामनवमी निमतान देशभरात तरेकवार कार्यावळींचें आयोजन केलां. अयोध्येच्या राम मंदिरात खासा सुवाळो जातलो. 22 जानेवारी 2024 दिसा 500 वर्सांच्या संघर्शा उपरांत अयोध्येत राम मंदिर उक्तें जावन मुर्तीची प्रतिश्ठापना जाली. आयज रामलल्लाचो सूर्यतिलक करतले. रामलल्लाच्या मुर्तीचेर सूर्यकिरणांचो अभिषेक जातलो. हो सुवाळो दनपारां 12 वरांचेर सुरू जातलो. ह्या विधीवेळार सूर्याची किरणां 4 मिनटां खातीर मुर्तीच्या मुखार 75 मिलीलिटर वर्तुळाकार लिकतली. वेंचणुकेच्या प्रचाराक फकत एक दीस उरिल्ल्यान सगळे पक्ष वेगवेगळ्या माध्यमां वरवीं मतदारांक रॅली तशेंच रोड शो घेत आसात. पयल्या पावंड्या खातीर मतदान ह्या म्हयन्याचे 19 तारखेक आसा. अस्तंत बंगालाक भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल रायगंज संसदीय मतदारसंघात पक्षाच्या उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर भौशीक बसकेक उलोवप केलें. टीएमसीची फुडारी ममता बॅनर्जी हांणी CAA विशीं फटीची म्हायती पातळावपाचो आरोप तांणी केलो. टीएमसी फुडारी अभिषेक बॅनर्जी हांणी कूच बिहारांतल्यान पक्षाच्या लोकसभा उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर भौशीक बसकेत उलोवप केलें. भाजपाक अस्तंत बंगालाची संस्कृताय खबर नाशिल्ल्याचें तांणी सांगलें. त्रिपुरांत काँग्रेसीची सरचिटणीस प्रियंका गांधी वांगडा हांणी अगरतला हांगा रोड शो केलो. ह्या वेळार उलयतना भाजपान तरणाट्यांक रोजगार दिवंक ना असो तांणी आरोप केलो. भाजपाचे वडील फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज अगरतला हांगा वेंचणूक रॅलीत उलोवपाचे आसात. मणिपुरांत पयल्या पावंड्यार 1404 मतदान केंद्रांचेर वेंचणूक जातली. अरुणाचल प्रदेशात 19 एप्रिलाक पयल्या पावंड्यावेली लोकसभा तशेंच विधानसभा वेंचणूक एकाच वेळार जावपाची आसा. बरे तरेन मतदान घडोवन हाडपा खातीर सगळी तयारी सुरू आसा. सत्ताधारी भाजपा आनी काँग्रेस फुडाऱ्यांनी काल इटानगर वाठाराचेर रोड शो घडोवन हाडले. 60 सुवातांच्या विधानसभेत भाजपान पयलींच 10 जागे बिनविरोध जिखल्यात. अरुणाचल प्रदेशात वट्ट 228 मतदान केंद्रां आसात. तामिळनाडूत भाजपाचे वडील फुडारी आनी संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी काल तिरुवन्नामलाई हांगा रोड शो केलो. ह्या वेळार उलयतना तांणी देशात एकवटीत संस्कृताय आसपाक जाय अशेंय सांगलें. राजस्थानात काल भाजपा, काँग्रेस, राष्ट्रीय लोकतांत्रीक पार्टी आनी हेर पक्षांच्या फुडाऱ्यांनी वेगवेगळ्या वाठारांनी प्रचार केलो. भाजपा फुडारी आनी मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा हांणी नावगोड लोकसभा सुवातेर कुचमानात भाजपाच्या उमेदवाराक तेंको दिवपा खातीर रोड शो केलो. नागौर मतदारसंघातल्या परब सयत मुख्यमंत्री दिया कुमारी हांणी भौशीक बसकेत उलोवप केलें. उत्तर प्रदेशात 3ऱ्या पावंड्यावेल्या वेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाची प्रक्रिया चालू आसा. समाजवादी पक्षाची उमेदवार आनी सद्याची खासदार डिंपल यादवान तशेंच भाजपाचे उमेदवार जयवीर सिंघान आपली उमेदवारी जारी केली. तुम्ही ह्यो खबरो आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात.
3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. केंद्रीय भौशीक सेवा आयोगान नागरी सेवा परीक्षेचो निमाणो निकाल 2023 जाहीर केला. हे परीक्षेत आदित्य श्रीवास्तवान पयले स्थान मेळयला. अनिमेश प्रधानाक 2रो क्रमांक मेळ्ळो आनी दोनुरू अनन्य रेड्डीक 3रो क्रमांक मेळ्ळो. आयोगान वट्ट 1016 उमेदवारांची नेमणूक करपाची शिफारस केल्या. नागरी सेवा परीक्षेत यशस्वीपणान उत्तीर्ण जाल्ल्या सगळ्यांक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परबी भेटयली. फाटल्या 3 अर्थीक वर्सां सावन भारताची अर्थवेवस्था सगळ्या नेटान वाडत आसा आनी फुडाराकय ती वाड चालू उरपाची शक्यताय आसा अशें केंद्रीय अर्थमंत्री आनी भाजपाची वरिश्ठ फुडारी निर्मला सीतारमण हांणी सांगलें. काल जयपुरात उद्योजक आनी वेवसायीक हांचे कडेन संवाद साधतना श्रीमती सीतारमण हांणी फुडलीं 25 वर्सां भारता खातीर खूब म्हत्वाची थारतली अशेंय सांगलें. 2023-24 वित्तीय वर्सा भारतात 3 तिमाहीत 8% वाड जाल्या आनी 4थ्या तिमाहीतय अशीच वाड जावपाची शक्यताय आसा अशें तांणी सांगलें. केंद्र सरकाराच्या भलायकी येवजणेचे CGHS रेकॉर्ड आभा क्रमांका कडेन जोडपाच्या हालींच्या निर्णयाचेर भलायकी मंत्रालयान भौसाक चुकीची म्हायती पातळावपाक बंद करचें अशें आवाहन केलां. दुयेंती आनी CGHS लावार्थ्यांक तांच्या मोबायल फोनाचेर तांच्या वैजकी नोंदीचो वापर करपाचो हेतू ह्या कृतीचो आसा अशें मंत्रालयान सांगलां. नोंदी जोडल्यार हॉस्पिटलाक पयशे आनी वेळ फुकट घालपी वैजकी नोंदी दवरपाक मेळचे नात. सरकाराक लिपोवपाचो कसलोच गुप्त हेतू ना अशें मंत्रालयान परतून सांगलें. लोकांच्या पयशांचे सरकार आभा वापरता असो आरोप तांणी न्हयकारलो आनी सरकाराच्या खंयच्याय अर्थीक येवजणे कडेन आभा संबंदीत ना अशेंय तांणी सांगलें. छत्तीसगडाच्या बस्तर विभागांतल्या कांकेर जिल्ह्यात आयज सुरक्षा दळा कडेन जाल्ल्या चकमकीत 29 माओवाद्यांक मरण आयलें. ह्या एन्काउंटरांत एक निरीक्षक सयत 3 सीमे सुरक्षा दळ BSF जवान जखमी जाल्यात. छत्तीसगडात माओवाद्या आड आतां मेरेन जाल्लो हो सगळ्यांत व्हडलो हल्लो अशें आकाशवाणीच्या एका संवाददारान कळयलां. वाठारांत माओवाद्याच्या हजेरेविशीं गुप्तचार म्हायतीचेर आदारीत शिमेचेर सुरक्षा दळ आनी जिल्लो राखीव दळाचो संयुक्त पंगड सोद मिशनाचेर आशिल्लो. बस्तर विभागांतल्या कांकेर जिल्ल्यांतल्या छोटा बेतिया पुलीस स्थानकाच्या मर्यादे खाला आशिल्ल्या होप्तोला रानात सुरक्षा दळ आनी माओवाद्यां मदीं चकमकी जाली. सुमार 2.5 वरां गोळीबार चालूच आशिल्लो. ह्या हल्ल्यांत व्हड प्रमाणांत माओवादी लोकांक मरण आयलें. आतां मेरेन थंयच्यान 29 माओवाद्यांची मडी मेळ्ळ्यात. तशेंच गोळीबारात निरीक्षका सयत BSF 3 जवान जखमी जाले. जखमीचेर बरे उपचारा खातीर विमानांतल्यान राजधानी रायपुरांत व्हरपाचें काम सुरू आसा. AK-47 SLR कार्बाईन आनी इसान रायफल सयत सुमार 15 शस्त्रां थंयच्यान मेळ्ळ्यात. वाठारांत सोद कारवाय चालू आसा. कंपनीच्या वखदी उत्पादनांची दिशाभूल करपी जायराती संबंधी आयुर्वेद विरुद्ध अवमान प्रकरणाच्या सुनावणीची तारीख ह्या म्हयन्याची 23 ही फुडली तारीख म्हण सर्वोच्च न्यायालयान थारायला. ह्या सुनावणेक योगगुरू रामदेव आनी आचार्य बाळकृष्ण उपस्थित आशिल्ले. इंडियन मेडिकल असोसिएशनान पतंजली आयुर्वेदा आड याचिका दाखल केल्या. हाच्या आदी सर्वोच्च न्यायालयान ह्या म्हयन्याचे 10 तारखेक हे प्रकरणाची सुनावणी करतना योगगुरू रामदेव आनी आचार्य बाळकृष्ण हांची बिनशर्त माफी न्हयकारली. जम्मू काश्मीरातल्या किश्तवाड्यात भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आनी केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हांणी भौशीक बसका घेतली. 70 वर्सांत विरोधी पक्षांनी लोकां खातीर कांयच करूं ना असो आरोप तांणी केलो. मोदी सरकाराच्या फाटल्या 10 वर्सांत जम्मू काश्मीरान दर एका मळार व्हड प्रगती केला अशें तांणी प्रसार भारतीक दिल्ले खाशेले मुलाखतींत सांगलें. जम्मू काश्मीरात विधानसभा वेंचणूक जातली आनी भाजपा ह्या मुद्द्यार स्पश्ट आसा अशें तांणी सांगलें. परतून एक फावट मुखेल खबरो. आयज रामनवमी निमतान देशभरात तरेकवार कार्यावळींचे आयोजन केला. अयोध्येच्या राम मंदिरात खासा सुवाळो जातलो. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या पावण्या खातीर प्रचार तेंगशेर पावला. सगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी वेगवेगळ्या राज्यांची रॅली तशेंच रोड शो करतात. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.